हांव केदार मांद्रेकर. सो हांव पेडणे हांगा रावता फॉरेस्टे. सो हांगा म्हाज्या घरान हांवें संत गौरा कुंभार हेच्या तर्फे एक थीम तयार केल्ली आहा. ती थीम जावन आहा संत गौरा कुंभार हे आपले प्रायश्चित करून आपले दोनूय हात व्हड करून घेता. सो त्या वेळी विठ्ठल आनी रुक्मिणी हेल्प करपाक म्हटल्यार तेका उदक भरून दिता आनी मडकी भांडी करता विठ्ठल. सो हांगा ह्यो थीम दाखोवन दिल्लो आसा. तशेंच आमी सगळे इको फ्रेंडली देखावो दाखयला. भितूनूय तशेंच घराचें कशें कितें आसता पयलींच्या हितून कशें कितें आहा मातयेचें जावं कितें, सो तें दाखोवन दिल्लें आहा भितून. तशेंच गणपती विठ्ठलाचो सीन दाखयला. ती गणपतीची मूर्ती कृष्णा पालेकर यांनी आमकां जाय तशी करून दिल्ली आसा. तशेंच भितून माटोळेचें डेकोरेशन जावं आनीक कितें आहा तें ताका सगळे इको प्लास्टिकाचो कांय यूज करूंक ना, थर्मोकॉलाचो ताका कांय यूज ना तितून. सो जाता तितले इको फ्रेंडलीच केल्ले आहा. आनी सो ह्यो देखावो करपाक म्हाका 1-2 म्हयनो लागलो. सो हितून म्हाका हेल्प करपाक म्हाज्या डॅडीन म्हाका चड हेल्प केली हे फावट. तसोच मम्मीन, भयणीन, भावान. सो काकानय टायम मेळोंक ना तरी तो येवन म्हाका तेणें माटोळेक हेल्प केलो. तसोच कजन भाव म्हाजो मंजुनाथ मांद्रेकर तो पावोंक ना सद्या बिजार. सो तेणी ताका हेल्प केल्ली आहा म्हाका जास्तीन जास्ती. तशेंच मामानूय म्हाका हेल्प केल्ली आहा, सुरेन नारालकर तेणी. सो तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. सो हे वर्सा ताका हांवें इको फ्रेंडली गणपती डेकोरेशन केल्लें आसा. सो हे म्हाजें 4थें वर्स. सो अशेंच फुडें लोकांनी ताका इको फ्रेंडलीच करपाचें, थर्मोकॉलाचो जावं प्लास्टिकाचो खंयच वापर करचो ना. माझे नाव कृष्णकांत यशवंत मांद्रेकर. आम्ही रावता फॉरेस्टे. आमचे आज्या पवत गणपती हो जावन गेली 100 वर्सां तरी. पालेकार ते शाळेन आमी करून दिता, थंयसून हाडटा. अजून आमी थंयसलो चेंज करूंक ना. आनी हो आमचो भुरगो पयलींचे ओल्ड मॉडल करी आमचो जावंक लागलो. आमी म्हणलें तुका जाय तें कर, तुका जाय तितलें म्हाज्या हातीन कितें जाता तें मानी कट करपाचे, कराड हाडपाचे, कडणां हाडपाची, सगळें आमच्या खंयसून खंयसून कवर करून दिले. आनी तो फाटले 2 म्हयने जाले काम करीत आसलो. कामार 7क पावतालो, 11 जायसर काम करीत. म्हणल्यार तेणी आदल्या दिसा तो मातसो सुद्दां जमकूच ना. सबन रात जागो रावलो तो आनी सगळें करून दाखयलें पळय. आमी ताका अशेंच सांगता इको फ्रेंडली जाता तितकें तूं फोकस दवर. ह्या फुडें सुद्दां करपाचो जाल्यार प्लास्टीक तूं कांयच वापरूं नाका. ओरिजिनल ओल्ड काय आसा तें कडणां ही कराड तसलें वापरूनच करपाचें, नॅचरल करून दाखोवपाचें अशेंच सांगलें ताका. आनी ह्या फुडें जर तुका कितें इच्छा आहा ती जाय ती कर. आमचो तुका फूल सपोर्ट आसतलो. सगळ्या घरांतल्यान तो सपोर्ट आसतलो आमकां.